आणि प्रत्येक प्रतिष्ठित नागरिक येयलो त्यांनी जी कितें पळय स्थिती आसा थंय सद्याची जी पळय स्टेटस आसा त्या एरियेचो तो एक्सप्लेन केला आणि त्याच प्रमाणे डिसिजन घेवचो अशें तरी सगळ्यांचें मत आसा. पूण तुमचो व्यू पॉयंट कितें आसा टायगर रिजर्व जावचें वा ना? ना तुमचं सगळें बरें लोकांनी आतां जें पळय आसा तें आमी बरें आसा आनी आमकां त्रासां घालनाका सो टायगर रिजर्व नाका. बट जे ग्रीन एक्टिविस्ट आहा ते म्हणटा की टायगर रिजर्व करपा सारको काय व्हडलो प्रश्न ना आणि जर तो केलो जाल्यार म्हादईच्या खातीर तो बऱ्याक पडटलो एक बाजू म्हणटा ते. सो ताजेर तुमचें कितें ओपिनियन? पळय त्या गोष्टीचेर हो विशय नासलेलो आमचो विशय कितें आसलेलो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी वा त्या त्या एरियेच्या लोकांना त्या तेचेर मत जाणून घेवपाचें. आतां तुवें पळय सांगला तो विशय आसा तो वेगळो म्हणजे टायगर रिजर्व केल्या घेवन बरें पडटलें तेका व्हरतले पूण तें अशें आमी हें इंजेक्शन घेतल्यार बरें आसलें तशें जायना जर दुयेंस आसल्या प्रमाणे तेका तेवकाच दिवपाचें. ना पूण तुमी क्लॅरिटी सांगा न्हू बाबा जाय वा नाका. तूं अशें बरें म्हणल्यार तुका कळून कितें जाय नाका. तुमकां कितलो टायम सफिशियंट टायम दिलो तुमकां?